27 रिजर्वेशन जातलेशें दिसता तुमकां 4 सिटांक. 27 कशें आसा एक गजाल लक्षांत दवरपाक जाय. जर 2011चो सेन्सीस जर मानून घेतलो जाल्यार 2027 जातलें आनी तो इलेक्शन कमिशनाचेर डिपेंड आसा. तो घेतलो काय ना घेतलो किंवा आत्तां सेन्सीस चालू आसा ताजेर जातलें काय कितें की तुमचो मतदारसंघ ट्रायबल जातलो. म्हजो मतदारसंघ जावच ना. म्हजे मतदारसंघात सादारणशे एक 30% आमचे ट्रायबल लोक आसा, बाकीचे 70% नॉन ट्रायबल आसा. म्हणजे म्हजो मतदारसंघाचो विशय ते. यू वील बी कॉन्टेस्टिंग फ्रॉम नॉन ट्रायबल मतदारसंघ. हय, हांव इतले वर्सां 2005तल्यान हांव आतां 4 फावटी आसा आनी त्यात नॉन ट्रायबल हातूंतल्यान म्हणजे ट्रायबल रिजर्वेशन ना आसतलें. एडजस्टमेंट बी आसा कोण ट्रायबल जालो ताका हाडून काणकोण मतदारसंघाच्या लोकांनी म्हाका मानून घेतलो आसा. आज पयले सुद्दां श्रमदामा सारके बाकी सगळे विशय आसा न्ही आनी अंत्योदय तत्वाचेर काम करता आसतना सामान्य मनीस जो आसा न्ही की म्हजे कडेन जे आसा न्ही आपल्या भावाची रिलेशन जोडलें आसा, एक म्हणजे पुताची रिलेशन जोडलें आसा आनी अशें म्हाका अशें संबंद जोडलो जे लोक आसा न्ही म्हाका जोडटले अशें म्हाका दिसना. तुम्ही पळयतात GNH.